स्टेटमेंटाचें खंडन करता. आय कंडेम इट इन द स्ट्रॉंगेस्ट पॉसिबल टर्म्स. गोंयच्या पत्रकारांक सर्टिफिकेटां दिवप ही खट्टराच्या हातान कोणें दिवंक ना. पयलें. दुसरें म्हणल्यार गोंयांत एज ओल्ड कम्युनल हार्मनी आहा ती बऱ्या भशेन आमी राखून दवरली. हेट स्पीच करून आशिल्ले गोंयांत जी कम्युनल हार्मनी आहा ती डिस्टर्ब करूंक हे मनीस भायल्यान आयिल्ले आहा. हांकां पत्रकारांनी बी आतां हांचेर शत्रू रावंक जाय, तांणी अलर्ट रावंक जाय. असल्या लोकांक कवरेज दिवप ना. ही जी चीप पब्लिसिटी तांकां मेळटा त्या पब्लिसिटी खातीरूच ते वयर व्हडले लिडर जातात. तांकां एक्चुली ते उलयता तातूंत कांयच तथ्य नासता. पूण एक भशेन पत्रकारांकूय फावो की पत्रकारानूच हांकां व्हडले केले आनी हे आतां पत्रकारांकूच परते रिटर्न दितात. पत्रकारांनी जर हांकां पब्लिसिटी दिवंक नाशिल्ली जाल्यार कोण खावपाचो हांकां? आनी तो जर गोंयच्या साहेबाक कितें म्हणटा आनी सगळे समाज गोंयच्या साहेबाक मानतात गोंयांत, तर म्हणून कितें जालें? हें म्हणून कितें गोंयच्या साहेबा भावार्थ आशिल्लो तो बदलतलो, गोंयकारांचो बदलचो ना. सो हांव मागतां गोंयच्या पत्रकारांक फोर्थ इस्टेट म्हणून एक रिस्पॉन्सिबली आमी वागया. आमी आमचें गोंयकारपण पयलीं राखया. आमी सगळे सर्व धर्म समभाव जो गोंयांत चलता आज मेरेन चलिल्लो आहा तो राखून दवरया. कोणाकूच पब्लिसिटी दिवन चीप पब्लिसिटी जी ते सीक करता म्हळ्यार ते सोदतात ती पब्लिसिटी तांकां दिवची न्ही. हाजेर आमी आमचे भितरूच एक निर्बंध घालपाची गरज आहा. वी हॅव टू हॅव अवर ओन मोरल कोड, अवर ओन एथिक्स टू सी दॅट सच हेट स्पीचीस डोंट गेट अनड्यू पब्लिसिटी. हें गोंयच्या पत्रकारांनी जर केलें जाल्यार म्हाका खात्री आहा की असले खट्टर कितले येवं गोंयूच उरतलें. ना जाल्यार गोंयचें उत्तर प्रदेश जातलें आनी तेंच करूंक सोदतात. तांकां कशेंच हें करूंक दिवप ना. आमी गोंयकारांनी सगळे धर्माचे गोंयकार आमी एकवटान रावप. वी शूड स्टँड टुगेदर एज वन. आनी हीच रिप्लाय तांकां खरी रिप्लाय आसतली. तांकां जर कॅरूच केलें ना जाल्यार तांकां ते वांकडें करून परते वतले. तांकां जर आमी परते उलोवंक गेले जाल्यार थंयच्यान ते रील काडटले वो तुमचेर उलयतले आनी तातूंत तांकां आनी पब्लिसिटी मेळटली आनी तांकां पेट्रोल घाल्ले भशेन जातलें. तें आमी घालचें न्ही असो हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन आनी चड करून पत्रकारां कडेन आग्रह करतां.